नाव सांग पयलीं. माझे नाव सुभाष पांडुरंग. कितें जाल्लें? तू खंयच्यान खंय वयतालो? म्हापसा साकून हांव महिंद्रान वयता, आसनोड्याक महिंद्रा. हो पॅसेंजर एकटोच आसलेलो. आमच्या एका टॅक्सीकारान तेका ते भाडे केल्ले, पण तो नासतना तरी दुसरे भाडे घेवन गेलो तो भागान. म्हणून हांव थंय उबो आसलेलो. म्हणून तेका हांवें विचारलें टॅक्सी काय म्हणून. तो म्हणटालो तर वचूंक जाय आपल्या महिंद्रान वचूंक. कितले पयशे? 900 रुपया. त्या टॅक्सीकारान सुद्दां तेका 900 रुपया सांगले. बरें बस या आड म्हणटालो. गाडीन बसलो. तर म्हाज्या पयलीं दुसरो एकटो कोण आसलेलो, ताका विचारलें तूं वयता जाल्यार तो म्हणटालो आपूण वचना तूं वच म्हणून हांव घेवन गेलो. हांव नगो तो फाटल्या सिटार बसलेलो. घेवन गेलो. कोणाक मास्क बांदलेले. कितले जाण आसले? एकटोच आसलो. त्या नंतर गाडी म्हापशा साकून काडली. हांव करसवाडा गेलो. तो करसवाडा म्हाका कितें म्हणटालो, शिरसे तूं खंय पावला म्हटलें. हांव म्हटलें आतां करसवाड्या पावला. आतां खंय पावतलो म्हटलें जाल्यार शिरसे पावतलो म्हटलें. शिरसे पावतलो. ते पेट्रोल पंप आहा न्हू एक खंय म्हटलें पेट्रोल पंप आहा. तेजो दुसरो पेट्रोल पंप आसा पळय थंय आयल्यान म्हटलं पंचायत आसा. थंय पंचायती कडेन उबो राव. एकटो कोण येता. एक 5 मिनटां 10 मिनटां उबो राव. तूं कितें घेतलो? वेटींग म्हटलें हांव काय घेयना. तुमकां कितें दिवपाचें आसा दी, नाजाल्यार म्हणलें आमच्या हातांत तेच 10 मिनटां जालें. बरें कितले पयले केलें राव म्हणलें सायटीक रावलो. तितल्यान म्हाका लग्न जालें. हांव लगेच भायर देंवलो. लगेच भायर देंवलो. पावस पडटा म्हणून हांव भितर गाडयेन बसलो. सिटार आसलो. हेणें फाटसून कितें काडलें पळय ते म्हाज्या तकले बरोबर हांगासर मारलें. हांगा मारिना बरोबर म्हाका घट जालें. हांव म्हटलें कितें गाडयेन ना जाल्यार बोडो पडला तें कितें पडला पळयता जाल्यार रक्त येवंक लागलें. दुसरो तेणेन मारलो तो म्हाज्या हांगा मारलो. आनी म्हाका हें करूंक लागलो. कोंडून लागलो. पळयता जाल्यार हेज्या कडेन सुरो आसा. पूण हांव आतां भायर कसो सरतलो हें करतलो पूण दार उगडलें रायट सायडीचे म्हाजे. आनी दिसून भायर सरलो तरी सुद्दां तो म्हाका आडयता भितर. कसोच हें करना. भायर तरी सुद्दां हांव वचोन भायर सरलो. आनी रस्त्यार आडवो पडलो. लोकांचे गाडयो आडयल्यो. हेज्या कडेन सुरो आहा म्हणून लोकांक सांगलां हांवें. हेज्या कडेन सुरो आसा आनी हो मारता. हो पॅसेंजर. हो महिंद्रान वचून हांव टॅक्सी ड्रायव्हर म्हणून. हांव टॅक्सी ड्रायव्हर पळया तरी लोक सुद्दां थंय एक्सेप्ट जायना जाले. कोणूच जायना जाले. मागीर एकाची मोटरसायकल हांवें हाडयली. तेजी ओडून धरली मोटरसायकल. म्हटलें म्हाका मारता म्हटलें. गोंयकारांक म्हटलें तुमी पळयना आं जा वयता बरोबर आसा. मागीर 2-3 गाडयो बशी उबे रावले ते. आनी एकटो अंकल येयलो 4 व्हिलर घेवन. तो म्हाका पळोवंक लागलो. आरे ताका कित्याक मारता. तेजे रगात येयले मरे. तेजे फुटले मरे. सोड मरे. ना म्हणटा पयशे खंय जास्त मागतात रे म्हाज्या कडेन. आनी जास्त पयशे मागूंक ना. तेजे कडेन जागूच करूंक ना. कांयच करूंक ना. तेन्ना मागीर पब्लीक जमली. तेन्ना मागीर हो कितें काय म्हटलें नखरे करूंक लागलो आनी आडवो पडलो. आमी पुलिसेक मागीर कंप्लेन. कसो दिसता म्हणजे कितें एजीचो भाव आसलो तो? भुरगो काय जाणटो? जाणटो कसो आसा जाणटो बारीकसो आहा. बारीकसो जाणटो. म्हण म्हाज्या फाटच्यान मारलें मरे. म्हाका दादागिरी करूंक मेळना न्हू. कितें हाडलें आनी हातीन तेजे? हातीन सुरू आसलो न्हू तेजे. ना गाडयेन बसतना बॅग आसले वो कितें? ना हँड बॅग आसलेली अशी सर. हँड बॅग कॅरी बॅग. आनी त्या बॅगान सुरू आसलो? हय त्या बॅगार आमी खंय पळयलो तो पयलीं. म्हाजें मारलो तेन्ना हांवें पळयला न्हू. म्हाज्या फाटसून मारला पळय तो पळय तेन्ना पळयला न्हू. गाडयेन मारलेलो. हांव स्टेरिंगेचेर बसलेलो. पुलिसांनी धरला ताका? ही गजाल जाली तुका सारकी 9:15 भितर ती. 9:15 अशी. पुलिसांनी धरला ताका? धरला. पुलिसांनी धरला. अरेस्ट केल्लो आसा. नाव सांग तुजें. म्हजें नांव लक्ष्मण नायक. हांव म्हापसा टॅक्सी म्हजें कावंटर आनी हांव थंयचो प्रेजिडेंट वायस प्रेजिडेंट. आमचो सुभाष आयज सकाळीं कितें जालें आमी बशी कडेन आसले. भाडें करताले आमी थंयसर. भाडें करतना एक तो डॅनिश पिटर म्हणून तो थंयसर म्हाजे कडेन येयलो आनी म्हाका सांगपाक लागलो की आपणाक म्हणपाक लागलो महिंद्रा क्लबान व्हरून सोडूंक जाय. हांवें बरें. हांवें ताका 800 रुपया सांगलें. ना म्हणटलो 800 रुपया आनी म्हणपाक लागलो आनी 2 जाणां आनी आमची लगेज हांव म्हणजे बॅगा. हांवें बरें लगेज तुमकां म्हणजे 100 रुपया एक्स्ट्रा पडटले. ओके म्हणपाक लागलो. नो प्रॉब्लम म्हणपाक लागलो. या म्हणपाक लागलो. जालें थंयच्या नंतर रावलो आनी परत म्हाजे कडेन या म्हणून आपूण म्हणपाक लागलो चायेची कॅन्टीन खंय. हांवें पळय कॅन्टीन आतां आतां भाजी बी गावतली. हांवें भाजी बी गावची ना तुका च्या गावतली. च्या गावतली म्हणटा तो हांवें ताका बस स्टँडार भितर वच थंय तुका भाजी बी सगळें गावतलें. बरें म्हणून येता म्हणपाक लागलो. तूं राव म्हणपाक लागलो. बरें म्हटलें हेका. आनी हांव चोवता उरलो किंवा आमची क्यू सिस्टम हांव चोवता नंबरा कडेन. फुडल्यो 3 गाडयो सुटल्यो. म्हाजो क्यू येयलो. म्हाजो क्यू येयना बरोबर तो म्हाका म्हणपाक लागलो तूं खंय वयता. हांवें म्हणलें आमची क्यू
किंवा गाडी तुजो काय ते पॅसेंजर येवंक ना न्हू दोग जाण पडले हांवें म्हटलें म्हाजो किंवा गाडी आमची किंवा आमकां किंवा वयचो पडटा हांव तसो रावो शकना तुका आमच्या फाटल्यान म्हटल्यार गाडयो आसा म्हाज्या फाटल्यान एक सुदेश म्हणून आसलो फटिकास जालें तो हांव भाडें घेतलो आनी हांव गेलो मागीर तो कितें तो येयलो ते सुभाष म्हणटा पळय आतां तो इन्सिडंट जाला पळय तो सुभाष म्हणटा पळय तो तेज्या कडेन येयलो म्हाका म्हणलो महिंद्रा क्लबान हांवें ताका सांगलेलो अडी हे भाडें आसा म्हणून असनोड्या महिंद्रा क्लबान ओके म्हणपाक लागलो जाल्यार तो येयलो थंयसर येयलो आनी मागीर तेणी ताका सांगलें आनी मागीर आमची कशें आसता किंवा जो आसता तो सुदेश म्हणलो तो गाडी घेवन थंय येयलो तेजे कडेन ना आपणाक ही गाडी नाका म्हणपाक लागलो नाका म्हणना बरोबर आतां कस्टमर आमचें कशें आसा कस्टमराची चॉयस कस्टमर आमकां कितें सांगता तशें आमकां हें करचें पडटा आमकां म्हणपाक लागलो त्या भाऊची गाडी जाय तेजी सुभाषा कडेन पडटा तें मागीर सुभाष म्हणलो बरें तेणी कितें सांगलें तो जाय ताका घेवन वच तेणी गाडी काडली आनी परत मागीर तो अजून किंवाक रावलो सुभाष येयलो सुभाष येवन ताका घेवन गेलो आनी आमकां मागीर फोन येयलो की सुभाष तेणी एटॅक केलो म्हणून सुरयेन मागीर आमी तो स्पॉटार घेतले तो पर्यंत पुलीस थंय पावलो तुमचें नांव कितें म्हाजें नांव लक्ष्मण मारुती नायक म्हापसा प्रिफेक्ट टॅक्सी